नमस्कार, हांव शुभम शिवोलकर, शेळ मेळावली 70 काल सांजेच्या वेळार दिल्ली राज्याचे डेप्युटी सीएम मनीष सिसोडिया यांच्यानी म्हाका आम आदमी पार्टीन वेलकम केल्लो आसा. त्या कारणान आम आदमी पार्टी आनी मनीष सिसोडिया हांचे हांव खूब आभारी आसा. आम आदमी पार्टीन येवपा फाटल्यान एकूच उद्देश आशिल्लो की गोंय राज्यान जे नॉन डेमोक्रेटीक गोवर्मेंट चललेले आसा ताका खंय तरी एक फूल स्टॉप लावन आमी बरें कितें तरी कार्य करूंक जाय. आनी हाज्या खातीर युथां कडेन म्हाजो अपील आसा की तेंच्यांनी जॉयन करूंक जाय म्हणून. एक खरें म्हणजे सद्या गोंय राज्य सेकेंड नंबराचेर आसा अनएम्प्लॉयमेंटा खातीर. ते खंय तरी आमकां तो आमचेर एक कलंक लागलेलो, तो काडपा खातीर आमी फुडाकार घेवंक जाय. आनी हे अवश्य आम आदमी पार्टी करून दाखयतले हेची म्हाका खात्री आसा. म्हाका कित्याक आम आदमी पार्टीन येवचें पडलें हेजें एक व्हडलें कारण आसा की ह्या पार्टीन म्हाका दिसून आयलें की फस्ट एंड फस्ट दीस इज नॉट करप्ट पार्टी, इज नॉन करप्ट पार्टी. तेंचो मेन उद्देशूच आसा करप्शन काबार करपा खातीर. सेकेंड म्हणटा सत्यमेव जयते हाजेरूच ते लक्ष दिता. आनी थर्ड म्हणटा ते आमच्या सारके सर्वसामान्य लोकांक ते संदी दिता. तर हांव गोंयच्या सगळ्या भुरग्यां कडेन आनी नेण्ट्या जाणट्यां कडेन सगळ्यां कडेन मागता की तेंच्यांनी येवचे, हातभात लावचो आनी आम आदमी पार्टीक जॉयन जावचे. आमी सगळे जाण मेळून कितें तरी गोंयचे बरें करया, डॅवलपमेंट करया आनी आमचो फुडाकार सामको बऱ्या दिशेन व्हरया. देव बरें करूं.